सागर जो बंद जालो लोकां खातीर, जे ट्युरिस्ट येयले तांकां भरपूर थंय त्रास जालो. एज अ टुरिजम मिनिस्टर कितें तांकां आसतलो open? Let us understand both sides of the story. एक व्हायरल जालो कितें की ट्युरिस्टांक त्रास केले. जेन्ना दोन मरणां जालीं तेन्ना इमिजिएटली फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान बॅन काडलें. आतां बॅन काडटकच normal route was close. If somebody is using, some people are coming as tourist. सगळ्यांक दुधसागर आवडटा, दुधसागर व्हेरी आयकॉनिक, सगळें आसा. If the forest department is thinking about putting things together, the CM also along with tourism department is trying to put things together. And we have our local MLA there trying to put the things together, who is also the chairman of Goa Tourism Development Corporation. जाल्यार आमी म्हणटा रिस्पॉन्सिबल टुरिझम, पळय, रिस्पॉन्सिबल टुरिझम जावपाची गरज आसा. अनऑथरायज रूट्स, अनऑथरायज सायडीच्यान येवप आनी थंयच्यान मागीर ट्युरिस्ट म्हणून आमी आसा म्हणून, आमी आयले म्हणून आमकां एंट्री दिवप, हो खंयचो न्याय? I am not getting into that place. We need to settle this issues and for which the CM already has been apprised about the whole thing and we will sit and ensure it is done. पूण रोखडेच ते इश्यूचेर immediate reaction that we are giving, knee jerk reaction, I think we need to understand. हे ट्युरिस्ट समज गेल्ले जेन्ना बॅन आसा आनी परत तेन्ना कितें समज अनवॉन्टेड जाल्लें जाल्यार तुमी पत्रकार परत जातले आशिल्ले की हें जाता ते टुरिझम कितें करतात काय म्हणून. So I think as responsible tourism we are working in the right direction. Forest department, मुख्यमंत्री आनी आमी बसून हाजेर सोल्युशन रोखडेच काडटले. But if there is a ban, there is a ban आनी the ban needs to be respected, not that you come to unauthorized routes and claim that you are a tourist coming from far away and you need an entry over there. जे स्टेटाचे कायदे आसा, लोक कर्नाटकाच्यान आयिल्ले, बाकीचे आयिल्ले, समज कर्नाटका थंय खंयच्या तरी डॅमाक सांगलें, सेम आसतलें. जे कायदो त्या स्टेटीचो त्या लोकांक कित्याक बरो, कित्याक वायट, हे सेफ्टी अँड सेक्युरिटी पळोवन जाता. I think we need to respect this. दृश्टीक ऑन बोर्ड घेवपाचे असो कितें प्लॅन चलतालो वॉटरफॉल्सांचेर, तेजे खंय कितें भावना? In the sense, I think मुख्यमंत्री will be looking at it. Maybe we may have to deploy some additional lifeguards to Drishti as a stopgap arrangement till the time things get put together. एक इम्पॉर्टंट आसा की फॉरेस्ट मिनिस्टरा कडेन बसून, मुख्यमंत्र्या कडेन बसून टुरिझम सेक्टराक कितें इफेक्ट जाता हें उलोवन, कित्याक शेवटी ब्लेम येता टुरिझमाचेर. So we will talk to the forest minister, CM also and sort out the issue.